आमोस 5वो आविसूर इस्रायला पासत विलाप। इस्रायलाच्या घोराण्या तुजेर आड हांव उचारतां तें उतर आयकून घे। तें एक विलाप। आंकवार इस्रायल सकला पडलां आनी तें आनी केन्नाच उठचें ना। आपले जमनीर तें सोडलोलें आसा, ताका वयर काडूंक कोण ना। तर सर्वेस्पर देव अशें सांगता, इस्रायलाच्या घोराण्या खातीर झुजा मैदानार एक वजार धाडटाले त्या शारांत आतां फकत शेमोर उरतले, आनी शेमोर धाडटाले त्या शारांत आतां फकत 10 उरतले। जिवीत बदलल्या शिवाय सोडवण ना। इस्रायलाच्या घोराण्यांक सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हाका सोदून काडात आनी तुमी जिवी उरतल्यात। बेतेलाक सोदू नाकात, गिलगालांत भितर सरूं नाकात, बेरशेबाक वचूं नाकात। गिलगालाक परदेसांत व्हरतले आनी बेतेलाचें कांयच उरचें ना। सर्वेस्पराक सोदून काडात आनी तुमी जिवी उरतल्यात, नाजाल्यार जुजेच्या घोराण्यांचेर उजो कसो तो पडटलो आनी तें लासून उडयतलो, आनी तो उजो पालूंक बेतेलांत कोणूच आसचो ना। नीत सोदून अनितीची कडू कडू भाजी ती खावंक दितात आनी प्रामाणीकपण जमनीर शेवटितात। स्तुती। प्लियादेस आनी ओरियोन, क्रित्तिका आनी मिरिगा शीर्ष हे नखेत्रांचे चोंबे रचल्यात। तोच मोरना सारको काळोख काडून ताणें निर्माण करता आनी दिसाचो उजवाड काडून काळकी रातीक आपयता। तोच दर्यांतलीं उदकां एकठांय करता आनी लोटांनी जमनीर ओतता। तोच ताचें नांव सर्वेस्पर। घोट मजबूत कोटांचें निसंटन करता आनी किल्ल्यांचो नाश करता। तोच धमकावण्यो। शाराच्या दारवट्याशी नीत राखता, ताचो ती द्वेश धरतात आनी स्वताक साक्षी दितल्याक ती जळतात। गरीब मनशांक तुमी पांयां तळा मुस्तितात आनी तांच्या गोवांचेर बळान धोंड घेतात। देखून तासलोल्या चिऱ्यांची घरां तुमी बांदल्यात जाल्यारूय त्या घोराण्यांनी तुमी केन्नाच रावंक पावची नात। आनी आनंद दिवपी दाकां मोळे तुमी लायले जाल्यारूय त्या दाकां मोळ्यांचो सोरो तुमी केन्नाच पिवंक पावची नात। कित्याक तुमचे खून इस्पाप बायले आनी तुमची पातकां भोव व्हड म्हूण हांव जाणा। प्रामाणीक मनशांक पिडापीड दिवपी तुमी, बळान लोंच खावपी तुमी, दारवट्याशी गरजेवंतांक पयस करपी तुमी, ह्याच पासत येद्या वेळार चतूर मनशां उगीच रावतात, कित्याक हे दीस वायट। बूद। बरें सोदात आनी वायट सोडून दियात आनी अशें तुमी जिवी उरतल्यात। आनी तुमी सांगतात तशें सर्वेस्पर सरशक्तिवंत देव खरेपणी तुमची सवें आसतलो। वायटाचो द्वेश धरात, बऱ्याचो मोग करात, शाराच्या दारवट्याशी नीत सांबाळात। अशें घडये जुजेच्या उरलोल्या जम्याची सर्वेस्पर सरशक्तिवंत देव दया करतलो। शिक्षा येवची आसा। ह्या पासत सर्वेस्पर सरशक्तिवंत सर्वेस्पर अशें सांगता,
सगळ्या भौशीक नाक्यांचेर विलाप आसतलो, हाय सायबा म्हणून दर एका रस्त्यार लोक आरडटलो. शेतकामत्यांक विलाप करूंक आपयतली, तशेंच रडपिणीक रुदन करूंक. दोरदाका मळ्यांत रडणें आयकूं येतलें, कित्याक तुमचे मदल्यान हांव येवन वेतलों म्हणटा सर्वेस्पूर. सर्वेस्पराचो दीस. सर्वेस्पराच्या दिसाक आशोन आशेतात तांची कोटा कित्याक म्हूण तो जाय तुमकां हो सर्वेस्पराचो दीस. तो दीस म्हळ्यार काळोख, उजवाड न्हय. कोण एक मनीस शिवाच्या तोंडांतलो सुटोन आश्वेलाच्या चोपक्यांत पडटा, वो आपल्या घरांत भितर सरून वणटीक हात लायता म्हळ्यार एक सोरोप ताका चापता, अशें तें जातलें. म्हणचें सर्वेस्पराचो दीस उजवाड न्हय, पूण काळोखूच जावचो ना. तो दीस काळोखीत जातलो, तर त्या दिसा उजवाडाचें एक किर्ण पुर्यान आसचें ना. तोंडा पुरती भोगती. तुमच्या उत्सवाचो हांव दुयेस धरतां, तांकां हांव सारकोच कांटाळटां. तुमच्या धोबाजीक सोबांनी म्हाका कसलोच संतोश भोगना. होम ओ धान्यांची समर्पणां तुमी घेवन येशात जाल्यार हांव ती मांडून घेवचो ना, आनी धाट्या मोठ्या वासरांच्या तुमच्या शांतीच्या योजनाचेर हांव नदर पुर्यान घालचो ना. तुमच्या गितांची बोब म्हज्या कानार आनीक पडूंक दिवं नाकात. तुमच्या विण्याच्या तारांचो आवाज म्हाका आयकूंक दिवं नाकात. पूण उदका भाशेन नीत व्हांवूं दी, आनी कदींच सुकोनासलेल्या व्हाळा परी प्रामाणीकपण व्हांवून येवं दी. इस्रायलाच्या होराण्यांतल्या त्या 40 वर्सांनी तुमी म्हाका योजनांनी समर्पणां हाडून दिल्लीं. आतां साकूत तुमच्या राजाचो आनी कायवान तुमच्या नोकेत्र देवाचो भार तुमच्या खांदार तुमी व्हरूंक जाय. हेच ते तुमी आपणाक केल्ले कुडे देव. देखून हांव तुमकां दामास्का पेल्यान परदेसान व्हरतलों म्हणटा सर्वेस्पूर. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पूर हें ताचें नांव. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.